PWD Minister Sudin Davlikar has voiced strong opposition to Diryo, stressing that Nandi, the sacred bull, is revered in Hinduism. He said such practices go against cultural values and should not be politicized. Diryo has no place in Hindu dharma, he stated. एक म्हणजे आज तरुण भारतान रॉंग मेसेज लोकांच्या तोंडाक म्हजे विशीं घाल्या ते बरोबर न्हय. पयलीं म्हणजे आमी नंदी जाका कोंकणीत पाडो म्हणटा, नंदीक हात लावन आमी महादेवाच्या दर्शनाक वता. तातूंत आमच्या संस्कृतीन धर्मांत खूब गोश्टी सांगिल्ल्यो आसात. आनी अशा वेळार सुदीन ढवळीकरा सारको मनीस तिच्या समर्थन करतलो हें बरोवप सुद्दां रॉंग. तो इंडिविज्युअल प्रश्न आसा, मोगो पक्षाचो सुद्दां प्रश्न ना. प्रत्येकान आपले इंडिविज्युअल हातून प्रायवेट मेंबर्स कशें आसतात तशें तें घातिल्लें आसा. दुसरी गोश्ट, सगळे OBC ST समाजातले लोक दिवाळी जाले नंतर पाडवो साजरो करतात आणि हाच्या बरोबर आमचोय समाज सामको मोठ्या दबाज्यान हो पाडवो समाज आणि त्या पाडव्याक आमी नंदीची म्हणजेच पाड्याची पुजा करता, गायची पुजा करता आणि त्यानंतर ताची मिरवणूकूय काडटा. देणग्याचो संबंध तो त्याच हेतूंतल्यान येता. हे खुबशे लोकांक खबर ना आणि त्या खातीरूच संस्कृतीक अडचण हाडपा सारके गोश्टी सुदीन ढवळीकार करूंक जायना म्हणून तो पक्षूय केन्ना करता. आणि त्या खातीरूच हो जो पर्सनल ठराव आसा तो पर्सनल लेवलाचेर तुमी घेवपाचो. ही पॉलिटिकली ताका चालना दिवपाची ना, पर्सनल लेवलाचेर. कारण खुबश्यो हातूंत इलिगल गोश्टी चलता. हायकोर्टान एका कंप्लीट स्टे दिल्ली आसा आनी कंप्लीट स्टे दिल्ल्या कारणान ताचेर आमी चड उलोवप हें सुद्दां करप न्हय. दुसरे आपान काल उलयले पूण दिल्लीन ताणें करूं ना, हें पंजाबातूय करूं ना. तें पयलीं केले नंतर आमी किंवा काँग्रेसचे इतर जे हें आसा काँग्रेस लोकांचे तांणी जो बोवाळ घाला ती काँग्रेसचे इतर हातून ज्यो गोश्टी आसात ना, कर्नाटकांत आसा इतर ना, बाकी कडेन इल्लिगल खूब चलता. ताचेर हांव उलयना, पूण ह्यो गोश्टी आमच्या संस्कृतीन आमच्या धर्मांत मोडना. ताका एक तर योग्य प्रकारे ताचेर समाज